गोंयांत नवे उद्देग हाडपाक प्रमोद सावंत सरकार पुरायेन अपयशी थारला असो आरोप बाणावलेचो आमदार वेंझी वेगासान केला. राज्यांत नवे उद्देग हाडपाची भाशा करपी गोंय सरकारान फाटल्या 10 वर्सांत कितें कितें केलें तें सांगचें अशें वेंझी म्हणटा. उद्देग हाडपी राज्यां मदीं आमचो सकयल्यान दुसरो नंबर लागता, देखून पयशे मोडून इव्हेंट करचे शिवाय सरकारान आनी कांयच केल्लें ना अशें वेंझीचें म्हणणें. आज जो रिपोर्ट जो दिसती पडटा इट इज शोईंग दॅट बॉटम आसून सकयल्यानसून टॉप 5 न्ही गोवा इज सेकंड फ्रॉम द बॉटम म्हणजे सेकंड लास्ट टेस्ट जाता तशें आनी इट इज शोईंग 0.8 वेर पर्सेंटेज इज कन्सर्न आनी यूपी इज शोईंग फर्स्ट 16.2 and 12.8%. सो ईज ऑफ डुईंग बिझनेस आमी चयला कितलीशी चर्चा सगळे डिपार्टमेंट दे टॉक अबाउट ईज ऑफ डुईंग बिझनेस आनी जितले आज इव्हेंट चलता तेंगेले जितले पीआराचे पयशे मोडटा दे आर टॉकिंग अबाउट ओनली ग्रोईंग द बिझनेस. पूण बिझनेस ग्रोईंग जाल्यार खंय यू आर सेकंड फ्रॉम द बॉटम सकयल्यान तुमी या. सो हो सरकार आनी गोंयकारां आज कळपा बरें की क्लियर सकयल्यान सेकंड म्हणचे हो सरकारान प्रमोद सावंता एज अ चीफ मिनिस्टरान अंडर has not done anything and not executed anything correctly. सारखी एक्झिक्युशन जालें ना की गोंया लिफ्ट करपाक गोंय इंडस्ट्रीज हाडपाक लास्ट 5 ते 7 वर्सां गोंय इंडस्ट्रीज येवंक नाय. देर इज नथिंग दॅट गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड हेज सक्सेसफुली डन टू एन्श्युअर दॅट आवर रँकिंग इज गोईंग अप. सो वी आर सेकंड फ्रॉम द बॉटम आनी नेक्स्ट 3-4 इयर्सान कांय जावचें ना बिकॉज लास्ट 5 वर्स कितें केल्लें ताजे रिजल्ट आमकां दिसती पडटा आशिल्लो 23 2022 2021 2017 जे कॉमेस केल्ले जेन्ना सरकार आयिल्लो तेन्ना ते 5 वर्सांचो फोड आज दिसती पडटा. सो 5 वर्सां कांयच करूंक ना तेमी. सो 2023 यू कॅन सी द रिजल्ट. आतां करतले ते मागीर आनी केन्ना येतली. सो हेजे कळोन येता की गोंयचो युथाचो फ्युचर इज नॉट सिक्युअर्ड, गोंयचो एम्प्लॉयमेंट इज नॉट सिक्युअर्ड, गोंयचो इन्व्हेस्टर्स जे गोंय येवपा दे आर नॉट हॅपी टू कम हियर बिकॉज ऑफ दीस गव्हर्मेंट. कित्याक हो गव्हर्मेंट जावन हा कमिशनाचो सरकार हो कमिशन घेवन हिंग आज आयपीबी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड चलोवपाक सोदता आनी ताका लागून हे रँकिंग म्हणया बिकॉज नो बिझनेसमॅन वूड लायक टू कम हियर अँड स्पॉयल देअर हँड्स बाय कमिंग हियर बिकॉज हो सरकार जावन हा कमिशन सरकार.